like, subscribe and get notified. Power Minister Ramkrishna Sudin Dhavlikar has a new logic. He has proposed 20% extra charges for those who waste power between 5 p.m. and 9 a.m. Those who use power between 9 a.m. to 5 p.m. will get 20% rebate even though electricity charges are going to increase. This is for household only. He also claimed to have put a proposal to produce 100 megawatts of power in Goa. Smart meters will be introduced from December 2025 to monitor usages at particular time, Dhavlikar told media. लायटीची बिलां वाडल्या त्याशिवाय डे बाय डे डिस्काउंटूय चालू जाला. डिस्काउंट म्हळ्यार ती लायट लोक कमीत कमी सकाळी 9 ते 5 पर्यंत ते प्रपोजल ऑलरेडी केले. 5 पर्यंत कमीत कमी वापरता ताका 20% डिस्काउंट दिला. लायटीचे खंयचे 9 ते रातचे सकाळचे तांकां 20% पर्यंत रिबेट मेळटली. त्याशिवाय जे लोक रातचे लायट वेस्ट करता ताका आनी कितें वापरता दिवे तशेंच दवरता वता तांकां बिटवीन इवनिंग 5 टू सकाळचे पर्यंत 20% एक्स्ट्रा. पूण सर म्हाका सगळे लोक रातचे घरा आसता पळय तेंचे चड युजेस रातचीच जाता. जायना त्या खातीरूच केलां तें. मेळत तशी लायट वापरता म्हणून केला. तातूंत भरपूर फायदो आसा आनी 20% डिस्काउंट जो आसा पळय तो एकदम भरपूर. पण आता ह्या दिसांनी गरमी जातली तेन्ना एसी बेसी सगळे मागीर कितें करप तर तातूंत तुमचें लक्ष येवना. कमीत कमी जे वापरता जो चलता एसी बी सगळे येयले जाता. मातशें तुमी स्टडी करा विचारचे पयलीं. खूब विचार करून 2 वर्सां हांवें एज्युकेशन सिस्टमेटीक विचार केला आनी त्या नंतर हें सगळें अप्रुवल जालें. सर गोवा इज अ ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन. सो सगळ्याक बार्रां सगळ्या रातचे डिस्को सगळें रातचें. सो तांकां हेवी बिल्स येतलीं. पळय परत सांगता तुका हांव ही स्टार्ट न्हू सर. हांव फक्त ह्याचेर उलयलां जे घरगुती घराचेर उलयता. हे जे एमावंट आतां बोवाळ सर्वसामान्य मनशाचेर तुमी म्हाका प्रश्न विचारता ते सर्वसामान्य मनशाचेर विचारता काय इंडस्ट्रीचेर विचारता? कॉमन मॅन. सो हांवें जें कितें केलां तें म्हणून हांवें तुमकां सांगलें स्टडी करा म्हणून. कॉमन मॅना खातीर करता नाजाल्यार बॉल्स म्हजी म्हणची. सो पण आतां हे आनी गोंयकारांक गोंयांत लायट कोणीच करपाचे स्टेप घेवन आशिल्ले हांवें घेतल्या. आमी 100 मेगावॅट लायट कोणी तयार करपाच्यो स्टेप्स केले. सो आनी एक विशय म्हणटा पळय जेन्ना बील येता पळय तेन्ना तुमकां कशें गमतलें बाबा हांवें सकाळीं केलां वा रातचें केलां पळय आमकां सगळें घडलें. कळटलें. स्मार्ट मिटराचेर सगळें घडलें. आमी सामकें त्या बाबतींत सगळे एक्टीव आसा आनी तेय खातीर तुमी स्टडी करा आनी या. पूण सद्याक स्मार्ट मिटर स्मार्ट डिसेंबराच्यान जालो. संसार आता घरदार